सांगता थंय शेतकऱ्यांनी आरोप केला की आमकां विश्वासान घेनासतना जमीन जी आसा ती फॉरेन्सीक युनिवर्सिटी खातीर दिल्या म्हणून. तेचेर तुमचे कितें रिएक्शन आसा? तुमचे कडेन सद्या संजीवनीचो ताबो आसा, तुमी ते पळयतात तेज्या खातीर आसा. आनीक म्हाका दिसता की सरकारान हेज्या संबंदान योग्य तो हे करून कायदेशीर अभ्यास करूनच निर्णय घेतला. आनीक दुसरी गजाल म्हणजे केन्ना कितें आसा की आमी केन्नाय जेन्ना एखादी व्हडली इन्स्टिट्यूट येता तेचो फायदो गांवांक जाता, सगळ्यांक गांव जाता तो, आनी आमी हाजो अनुभव घेतिल्लो आसा. म्हाका अशें दिसता की तातूंत जर कोणाचें कितें मिसअंडरस्टँडींग गैरसमजूत आसा जाल्यार ती चर्चा करूनच फेस करपाक जाय. पूण शेतकऱ्यांक घेतलेले विश्वासान कॉन्फिडन्सान घेतलेले म्हाका दिसता की सगळो अभ्यास करून हेच्या संबंधातलो सरकारान निर्णय घेतला. विधानसभेत सरकार सांगता की 2 लाख स्क्वेअर मीटर जागा होती आणि बायलां 4 लाख. म्हाका दिसता की हो एक खूप टेक्निकल विषय आसा. पूण नोटिफिकेशन 4 लाखाचं म्हणजे 2 लाख 4 लाख कित्याक हांव स्वता शेतकरी म्हणून सांगता की 2 लाख स्क्वेअर मीटर जी आसा जी माहिती म्हाका आसा त्या प्रमाणे 2 लाख स्क्वेअर मीटर जी आसा ती फॉरेन्सीक युनिवर्सिटी खातीर आसा आनी 2 लाख जी आसा ती लॉ युनिवर्सिटी खातीर आसा. अशा पद्दतीचे 4 लाख. पूण हे तांकां इन्फॉर्म केलेलें आसा शेतकऱ्यांक बाबा 2 लाख हांकां आनी 2 लाख तांकां म्हणून? आयक सांगता, शेवटी सरकार जो आसता सरकार योग्य पद्दतीन जे देश गोंय आमच्या राज्याच्या हिता खातीर आसा सगळ्यांच्या बऱ्या खातीर आसा तर. न्हू पूण शेतकऱ्यांक विश्वासान घेवंक जाय आसले अशें दिसता तुमकां? म्हाका अशें दिसता की योग्य तो अभ्यास करून तेज्या संबंदातलो निर्णय जो आसा तो सरकारान घेतला. म्हाका अशें दिसता की तृणमूल काँग्रेसीक खरें म्हणजे गोंय अजून कळुकूच ना. आनी ते पोस्टर जो आयला पळय न्ही, तो पोस्टरा वयल्यान तेंची आयडियोलॉजी जी आसा ती लक्षांत येता. आनी ती आयडियोलॉजी अशी आसा की ज्या आयडियोलॉजींतल्यान खरें म्हणजे बंगालान ज्या पद्दतीचो सरकार त्यांनी चलयलो, इलेक्शना उपरांत ज्या पद्दतीचो वायलन्स थंय जालो, तशा पद्दतीचो वायलन्स आनी तशा पद्दतीची आयडियोलॉजी हाडून ते गोंयांत हाडपाक सोदता काय कितें, ती तेंची नवी सकाळ आसा काय कितें, हो प्रश्न म्हाका आसा. आनी गोंयकारांनी तेंची ही नवी सकाळ समजून घेवची आनी तातूंतल्यान अशा पद्दतीन गोंयच्या गोंयाचेर एका अर्थान पांय दवरपाचो जर विचार ते करता आसत जाल्यार तातूंतल्यान तेजें उत्तर जें आसा ती गोंयची जनता ज्या दिसा इलेक्शनां जातलीं आनी तें कावंटींग जातलें पळय त्या दिसा तांकां मेळटलें. सो तुमचें रिएक्शन कितें आसा तें? तेंचे ते इतले तुमचेर आरोप करता भाजपाचेर, TMC आयज तुमच्या बैठकीन अशें आमकां कळ्ळां की हे संबंदीनूय चर्चा जाली म्हणून. पळय कशें आसा की हांगासर TMC कोणीय हें इलेक्शन आसा, इलेक्शनान कोणीय येवचें, पार्टिसिपेट जावचें, कांयच प्रॉब्लेम ना. पूण बेजिकली हांगासरले गोंयकारांचें काम करपाची पद्दत, गोंयची कल्चर, गोंयची संस्कृती ही अशा पद्दतीन आसा की ज्याचो खरें म्हणजे अशा अशें जें एक आक्रमण करपाचो जर कोण प्रयत्न करता आसत जाल्यार तेका गोंयकार आपल्याच भाशेन उत्तर दितले आनी तेंकां त्या टायमार. सो तुमकां दिसता TMC प्रेजन्स हिंगा आहा या सडनली आतां आनी येता? हांव तेंच्या प्रेजन्सा बद्दल म्हाजी चिंताच ना. म्हाका फक्त ते कालचो तुमी पोस्टरा बद्दल विचार तितलेंच सांगले हांवें. चार्जशीट दाखल केले सरकार करू सर. आयज त्या कार्यक्रमाला पोलिसांनी परवानगी नाकारली त्यांना माईक वापरायला ऐनवेळी. म्हाका तुजे कडल्यान कळटा. एनिवे ठीक आसा, चार्जीस जातले. तुमची मिटींग आशिल्ली आयज कितें एक्झॅक्टली कितें?